तुमची उपस्थिती दाखयली. कारापूर सरबण हांगा तुमची उपस्थिती केन्ना आसतली? हांव ताजे कडेन तेंच उलयतालो 75 दीस एक एज्युकेशन सस्टेन करप हे पयलें सादें वस्त न्ही आनी ते फुडें सस्टेनूच करीत रावप अशें म्हळ्यार एक विचार जावंक जाय की तें स्मार्ट ओ एस्कलेट करून ताजो सुटावो जावंक जाय. एक्झॅक्ट कशें जातलें तें म्हाका म्हाजे तकलेन मेळना म्हणून आमचे मिराबागचें एज्युकेशन जेन्ना जालें परिस्थिती अशीच आशिल्ली. हांगा तरी लोक येतात खूब जाणांक गजेरी दाखयता थंय सारकें ते कोनशाक पडटले आनी तांकां कोणूच खायनाशिल्लो. एसेंब्ली ज्युस्तूच आयली आनी ती एक एक्शन जी जाली तातूंत मिराबाग म्हणटा तें गोंयचे जनतेक कळ्ळें आनी ताजे खातीर मागीर तें सोल्युशनूय आयलें. सोल्युशन म्हणल्यार तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो. हांव तुका सांगूंक सोदता तें अशें की कितें तरी आवट ऑफ द बॉक्स विचार करचो पडटा. तो आतां वे फॉरवर्ड कसो आसता तो म्हज्या रिकॉर्ड सांगूंक लोक तुमची वाट पळयता थिंगा. तुम्ही म्हणता असेंब्ली येवपाची गरज आहा परत. हांव कितें म्हणटा तें फुडें जालें जाल्यार म्हाका सारकें अशें शेणाचे गायरेन उडी मारपाचें करता तें सारकें करुया आनी जेन्ना कितें करतले तेन्ना तुका सांगतले तितून काय करप. विजयबाब, हो बहुजन समाजाचे लोक आज स्कुलां सुरवात जाल्ली आसा. त्याच प्रमाणे ह्या बायलो जाणट्यो आपल्या भुरग्यांक बाळाक स्कुलाचे सोडून त्या प्रोटेस्टाक बसता. ह्या प्रोटेस्टा कडेन तुमी कशें पळयता? प्रोटेस्ट एक सारको सिंबॉलीक ऑफ गोंयचे सरकाराची दादागिरी आनीक लोकांक कन्सिडरेशनान घेवप ना. डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट ताचो जावप ना. गोंयची कॅरिंग कॅपेसिटीचो इशू आसा. गांवांत जर सडनली अशें कितले तरी हजारांनी लोक येवपाक लागले जाल्यार गांव कसो चलतलो. आतां हे एल निनो इफेक्ट आहा, पावसाच्या दिसान पावस पडलो सामको रेलवंट इशू टू गोवाज प्रेझेंट डे सिनेरियो आनी ताजे खातीर हो इशू सगळ्या गोंयकारांनी हाजेर चिंतून तांकां समर्थन दिवंक जाय आनी सरकारानूय बी ते प्रेस्टीज इशू करनासतना बारीक समाज तांकां हे इशूंतल्यान सोल्युशन बेगीन दिवंक जाय. हो प्रकल्प स्क्रॅप जायसर तुमी ह्या लोकांच्या पाठिंब्याक तांचे आसतले? बरोबर आसा आनी हांव आज मेरेन येवंक ना तो इतल्या खातीर की जेन्ना खुबदां आमकां टोंड मारता ते कित्याक येवना अशें म्हणून म्हाका पयलो अजय मेळिल्लो रघुगांव ताका सांगलें हांव कित्या खातीर तूं अशें म्हणटा म्हणून हांव येनासलो. आमकांय मातशें हें आहा हांव एनीवे वायट दिसता अशें म्हणपाक. हें बारीक लोकां कडेन आमी आमचे इगोज आनी हें तें हाडप न्हू. आमी येवंक जाय तें हांव तांचे बरोबर आसा आनी कसलीय मदत जाय पडली जाल्यार आमी आसतली. पीएन आतां कितें सांगलें फाल्यां कंप्लेन कंप्लेंट पुलीस तांचे वाटेक वचचे ना हें ताणें आमकां अश्युअर केल्लें आहा PIN आनी DYSP आनीक तांकां जांकां व्हरून घरा पावोवंक जाय तांकां ते घरा पावयतले. जांकां हांगा वचूंक जाय तांकां तांचे वचपाक जाता. हे मॅटरान आनी कांय पुलीस एक्शन जावची ना आनी जावची ना हें हांवूय पळयतो. जर फाटल्यान जाली जाल्यार हे पुलिसांक आनी सरकाराक कसो टायट करप हें आमकां खबर आहा. ही परिस्थिती हाडची न्ही जी हांव सरकारा कडेन मागता. कित्याक उतराक ते मातशें तरी सेंस आसपाक जाय. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन उलयना. मुखेलमंत्री आमचो कलीग म्हळ्यार हांवूय आमदार तोय आमदार. दोन कलिगां मदीं अशी म्हळ्यार फाटल्यान वचून मागीर कितेंय जावंक जायना. म्हाका खात्री आहा तशें जावचें ना. तशें जर जालें जाल्यार तें इट वील रिफ्लेक्ट स्टील वर्ड्स ऑन द गव्हर्मेंट. आज क्रांती दीस आनी क्रांती दिसाक क्रांती करपी लोकांक बारीक समाजाक जे भशेन तुमी वागणूक केल्या तातूंत सालाजार आनी तुमचे भितर कांयच डिफरन्स ना. हें दाखोवन दिलें आनी गोंय पिकलां म्हणून एक क्रांती. आतां हें सगळें बरे भशेन सेटल जालें म्हणून म्हाका ताजेर फुडें उलोवपाचें आनी हांव फक्त एक्सपेक्ट करता की सरकारान आपलें उतर राखचें
प्रोटेस्टरांनी आपलें उतर घालचें आनी तांचे पिसफूल एज्युकेशन तांचे इश्यू सॉल्व करपा खातीर तुमी ते फुडें व्हरचे आनी तांकां आमचो सपोर्ट विजयबा मुख्यमंत्र्या कडेन तुम्ही उलयला मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां तुमकां आतां 100% ताजे खातीरच फॉलोअप रिगार्डिंग द प्रोजेक्ट project I have not spoken about the project. I spoke about this particular issue. तुम्ही साईट व्हिजिट करतले Korea, I have also understood the thing that there are two islands. There is tenanted property. There is lack of access. There is issue of ownership, and then there is carrying capacity. There is a road that has been constructed to tenanted fields. मानवी These are the issues, but it is also a fit case for the NGT. ओके So, duplication of effort जावंक जायना आनी क्रॉस सेक्शन पण ते क्रॉस फायरांनी बसूंक जायना. ते प्रोजेक्टाक मानवी निर्मित समुद्र येता म्हणून अशें आसा मानवी निर्मित ना तें आतां उदकाचो वापर फुडले 15 दिसांनी आमी आतां 70% रेन डेफिसीट आहा. 15 दीस जर पावस पडलो ना जाल्यार खरी गोंयची जनता उदकाक पातीशेर जावन मरपाची आहा. ही परिस्थिती आहा खरी आहा ही. आनी हो सुपर एल निनो म्हणटा तो अशें भारतांत केन्नाच आमी पळोवंक ना आनी वेस्ट इंडियेक तो एफेक्ट जावपाचो आहा वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया. सो अशे परिस्थितीत जे देवळान बसून बीजेपीचे आमदार मोदीची 12 वर्सां जाल्या म्हणून आरत्यो काडटात आनी कितें करतात तांणी यज्ञ करचे की देव पावचो आनी हो पावस येवचो. आमी ते लगान पिक्चरान बी पळयल्ले पळय तशें तांणी सगळ्यांनी करूंक जाय. चड करून मोबीन गुदिनान ती धोती घालून बसून आपले खंय फार्मान जाल्यार फार्मान बसून ताणें यज्ञ करचो अशें हांव तांकां सारकें पब्लीक तांकां आव्हान करता की यज्ञ करा. देवळां मोदीची 12 वर्सां जाली म्हूण चिंतनाका. तुमी 12 दीस उरतले जाल्यार पयलीं पळया फुडें उदकाक जर पातीशेर जाले आनी ती म्हादय तुमी वचपाक दिल्या ते सायडीन सगळे आमकां दीस बरे येवंक ना आनी आमकांय ते दीस अशे आयिल्ले नाका. हांवूय म्हजे कडच्यान जाता इतलें देवाक मागता. आतां हे गोंयच्या सायबा कडेन मागता बाबा पावस पडचो. आयज जे सकाळच्यान जालां तुमकां दिसता दीस इज ब्लेसिंग इन डिसगायज कित्याक जे अटेन्शन तुमकां दिवंक जाल्लें लोकांक जे भाशेन तुमकां ती मेसेज पावंक जाल्ली कारापूरचो मेसेज ती तुमकां दिसता आयज सक्सेसफूल जालें ऑलरेडी बिकॉज तुमी जेन्ना उलयतले एवरी टायम तुमी कारापूरचें नांव घेता. पळय आमचो एक असो म्हण आसा की जाता तें बऱ्याकूच जाता. आयचो इतलो हिस्टॉरीक डे आसलेलो गोवा रेवोल्युशन डे गोंय क्रांती दीस आनी त्या दिसा आमी जेन्ना आझाद मैदानाचेर वयताना आमकां पुलिसांनी अशें आडयले डिटेन केले आनी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर हाडून होल्ड केले. हे आतां इतिहासान दर्ज जातले की गोंय सरकारान आनी हे भाजप सरकारान गोंया क्रांती दिना दिसा अशें केलें म्हणून. आनी विशय कितें आसलो मुद्दो कितें आसलो कारापूर गांवान हावज ऑफ अभिनंदन लोधाचो प्रकल्प येतालो त्या प्रकल्पा विरुद्ध ते लोक गांवचे लोक जे प्रामुख्यान ST कम्युनिटीच्यान येता तांकां 75 दीस रस्त्यार बसयले ह्या सरकारान. तो प्रोजेक्ट थांबोवंक ना हेंच्यांनी. तेंच्यो वाट्यो बंद केल्ल्यो आसा. तेंच्या शेतांनी वचपाक त्यो वाट्यो मोकळ्यो करून दिवंक ना म्हणून प्रोटेस्ट आसलेलो. तो प्रोटेस्टाचो 75वो दीस आयज आनी कोइन्सिडंटली आयज गोंय क्रांती दिसूय आसलेलो आनी त्या दिसा हे सगळें घडलें. म्हटलें हें बरेंचेंच न्हू आमच्या फेवरान. कित्याक जेन्ना फुडची पिळगी फुडली जनरेशन फाटली वळोन जेन्ना हे पळयतले तांकां आमचेर खूब गर्व